बरें आतां आमी आसा आयज 2 नोव्हेंबर सांजचे पळय 7 कितें जाल्ली आसा. मॉर्निंग आमी गेली ICUर ताका विजीट केलो, दोगांयनी ताका पळयलो, ताजे फीडबॅक घेतलो, अपडेट सगळे दिल्यो आनी मागीर हांवें आंटीक सांगलें आय नीड यू ऑल एट द पुलीस स्टेशन बिकॉज 12 days हॅव पास्ट. FIR जाल्या वा ना तें विचारपाक, बिकॉज आमी डिमांड केल्लो की 30 तारीख देखून FIR जावन आशिल्ली 7-8 दीस. सो द अदर डे वेन वी हॅड कम वी हॅड डिमांडेड फॉर द FIR आनी PI सूरज सामंत हॅड अश्युअर्ड अस आनी पळय आमकां दिल्ली आसा FIR म्हज्या हातींत आसा. BNS एक्टाच्या अंडर तेणी 117/2 लायल्लो आसा आनी दुसरो म्हणटा तो 198 सेक्शन लायल्लो आसा. हे 2 सेक्शन तेणी कोणाचेर लायल्या, हे PSI जो आसा निलेश शिरवयकराचेर लायला. बट वी आर नॉट हॅपी विथ दीस. वी हॅड अ चॅट विथ PI and we have demanded why not section 307 is applied. We asked them if any lawyers had come because we have seen many lawyers taking interest in this, but we were told that no, this is not based with any based under any lawyer's suggestion or guidance. Nobody's complaint had come till today, till the day they did FIR. This complaint is done by the PI itself. PI itself, that is Suraj Samant. So आम्ही ताका सांगला along with section 117/2 आणि 198 वी वॉन्ट 307 विच इज अटेम्प्ट ऑफ मर्डर. आता दुसरें म्हणटा तें आमचो मेन मुद्दो आमी डिस्कस करताली आनी मागीर आमकां कळ्ळें की आंटीन सांगलें आनी लुसीन सांगलें की इट इज नॉट ओन्ली PSI निलेश. आनी हांव पयले दीस ताकून म्हणटा इट इज एक मनशाचें कर्म न्ही हें. वेन द कंप्लेन हेड काम तो कोणें कंप्लेन केल्ली पळय तन्वीर अशोक पनकर म्हणटा तो सांखळीचो खंय तरी भुरगो खंय तो सांगेचो न्ही गो सांगेचो तो भुरगो पळय तन्वीर अशोक पनवर भाटी सांगेचो. त्याने ती कंप्लेन केल्ली आपले गाडयेक न्यूसन्स करपाला म्हणून एडबग. तेन्ना खंय पयलो कोण आयल्लो इज द मेन कल्प्रीट इज मिंगेल वाज आनी आकलो खंय बायकार आयिल्ले ते खंय ताका मारपाक लागले. ज्यूस सेंटरांतलो ताका काडून ताका व्हरून व्हेलो, ताका मारलो आनी हो इंटॉक्सिकेटेड आसलो म्हणून हेणे रियॅक्ट केलें आनी मागीर खंय मारता तेन्ना हेणी सगळ्यांनी बोर्ड केलो खंय ताजे फियांसेन वालांकान प्लीज मारनाका. ह्याच मिंगेल वाज तो कॉन्स्टेबल आसा तो PCRाचे कॉलार आयिल्लो. ताणें वालांकाक सांगलें की तूं म्हाका मारपाक दिना तर तूं मार. मागीर खंय चड बोवाळ जालो. आंटी आनी लुसी आंटी आनी वियोला आंटी पावता म्हणल्यार पांय पडपाक लागली कॉम्प्रोमायज करुया आमी करुया कितें आहा तें प्लीज चेड्याक अशें करून मॅन हँडल करूं नाका. तेणें खंय आनी 4 जाणांक आपयलें आनी 4 कॉन्स्टेबल आयले खंय ताका खंय एक मेल्ले मोडे घालता तशें खंय फोर्सफुली ताका अर्टिगा गाडीन घातले खंय आनी हांगा हाडटा खंय होच मिंगेल वाज खंय with others and 4 constable. Mingel was saying jenna Nilesh PSI was taking down the complaint of that Tanveer and these people were begging that we are ready to compromise, we are ready to pay the damages, let's compromise, he is under influence. आमी घरा व्हरता तेन्ना खंय हेच मिंगेलान खंय इन्स्टिगेट केलें आनी सांगलें खंय म्हगेलें नांव मिंगेल वाज. तेणें अशें म्हणलां कितें म्हणलें म्हगेलें नांव मिंगेल वाज, तुमकां जाय तें कोराय की जाय तें एक्शन कोराय. आनी मागीर इट फॉलोड. तो इन्स्टिगेट करतना खंय PSI गेलो हातीन खंय ढम कोण कितें आवाज आयलो आनी पळयल्यार खंय ही वॉज इन द पूल ऑफ ब्लड आनी मागीर खंय ताका घेवन सावथ डिस्ट्रिक्टाक वचून ती स्टोरी हॅज फॉलोड. सो नाव आय एडवोकेट प्रतिमा कुतिनो आय हॅव ड्राफ्टेड दीस complaint with my own hands. Sir will tell you because no police was ready to draft it. They said you all only write and give because this is a sensitive matter and I didn't have time to hire any lawyer. So I said why not me only, and with my own handwritten I मिंगेलाचेर केल्ली आसा. मिंगेल वाज आनी दुसरो म्हणटा तो अजय जांगली जो कॉन्स्टेबल आशिल्ले मेन कॉन्स्टेबल हांचेर आनी फॉलोड बाय अनदर. सो ऑल टुगेदर 5 ते सी तांचेरूय केस जावपा जाय, तेंचेरूय रेजिस्टर जावपा जाय FIR म्हणून हांवें ही 6 पानाची पळय कंप्लेन दिल्ली आसा. वी हॅड अ फुल मिटींग विथ PI. ही हॅज अश्युअर्ड अस कॉपरेशन. हे पळय आजची डेट आनी टायम पडत वी हॅव ऑलरेडी डन. सो हांव म्हणटा जस्टीस जावपाक जाय आनी एडबग बाबाक खऱ्या अर्थात जस्टीस मेळपा जाय कित्याक इट वॉज अ ग्रूप, इट वॉज नॉट ओन्ली PSI बकरो करा न्ही बरें आसा पूण सेक्शन 307 लाय म्हणून आमचो डिमांड आसा. आनी दुसरें म्हणटा ते हेंचेरूय जो अजय जांगली मिंगेल वाज आनी 4 अदर्सांचेरूय कंप्लेन जाय म्हणून आमी सांगिल्लें आसा. बेसिकली हांवें एडवर्ड बाबाच्या आवय कडेन आनी तेच्या मावशी कडेन डिटेल सारकें स्टेप बाय स्टेप समजून घेयलां आनी आमी म्हणटा FIR म्हणजे फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट जायत जाल्यार तेजेर एक अटेम्प्ट टू मर्डर जावपाकूच जाय नंबर 1. मागीर तो इनोसंट ना इनोसंट लेट द कोर्ट डिसायड, लेट द इन्वेस्टिगेशन कम आउट along with the footages, and if he is clean
he should get a clean sheet. But if it is found that this Edberg was cuffed with chains, number one, number two, he was hit, then this investigation has to go in that direction. But prima facie, तेजी आवय आणि ती असलेली, they also have made a statement that he was hit on the head with some object because his Masi, she saw in the police's hand some article, some object. त्या प्रमाणे FIR प्रमाणे तेका एक attempt murder लावपाक जाय, number one. Number two, these other people, they are also a part and parcel of this whole conspiracy which was cooked at the police station. Police station is not the place to be assaulted in such a manner, and this case is become sensitive, moreover because a skull has been broken and to victim bablo hospital with 35 stitches on his head. So demand करतो आम्ही that agent की आम्ही आज complaint दिला, तेजेर by tomorrow an FIR has to be done on all these people also. देव बरें करूं.